नमस्कार. चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन प्रोड्युसर डायरेक्टर जबिन बाब फर्नांडीस आणि हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगल्यांक मना काळजांतल्यान येवकार दिता. इश्टानो आनी इश्टिणीनो, तुमच्या सगल्यांच्या मागण्यांनी आनी आशिर्वादांनी डायरेक्ट दिल से आयच्यान आपलो दुसरो सीझन कॉमेस करता. पयल्या सिजनाक आमचे लागीं उलयले, आमचे लागीं डायरेक्ट दिल से उलयले आमचे 10 मालगोडे कलाकार, 10 मालगोडे तियात्रिस्ट. आनी आयज दुसरो सीझन कॉमेस करूंक आमच्या सांगाताक आसा जो जावन आसा एक एक्टर, कॉमेडियन, प्रोड्युसर डायरेक्टर आनी इतलेंच न्हय, जाणें फिल्मांनूय जायतीं नामनां जोडल्यात. न्हय दुसरो कोण, प्रिन्स जेकब. Ami teatris, zaites kotta um sacrifício. Ami teatris, palkar kam kotta um radis. Ami teatris, mola de gamche son wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. जेके बाब, नमस्कार. नमस्कार. डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन तुका डायरेक्ट दिल से येवकार. देव बरें करूं. नमस्कार सगल्यांक तुमकां. जेके बाब, तुजें भुरगेपण आनी स्कूल लायफा विशीं आमकां सांगशी. म्हजें भुरगेपण न्हू, आमचें भुरगेपण एक्चुली मातशें सेंटिमेंटल. ओके. आमचें म्हजो बापूय 2 पावटी काजारी, सो ताजी पयलीं 6 भुरगीं आसलीं. मागीर आमी 3 जाण, हांव, हंबट आनी वेरोनिका म्हणून म्हजी भयण. सो आमचें भुरगेपण न्हू खूब दुखांतल्यान, खूब त्रासांतल्यान भायर सरलां. आनी घडये त्रासांतल्यान भायर सरलेले म्हणून त्या त्रासांतल्यान आमकां आतां सूख मेवलां. अशें म्हणटात न्ही, कोश्टांतल्यान सूख आसता फळ मेळटा म्हणून. घडये तेंच जालां. आतां ते कसले त्रास जाल्यार कितें जायते फावटी कोणें जायते फावटी आयकलां. सो हांव तें परतून सांगूंक सोदिना, पूण एकूच, जितले कोश्ट पडटात तितले सोंसून घेवपाक मनशाक काळीज आसूंक जाय. आनी त्या कोश्टांतल्यान बरें मेळटा तेंवूय मांडून घेवपाक मनशाक काळीज आसूंक जाय. जेके बाब, स्कुलांतलें शिकप जाल्या उपरांत मागीर तुवें कितें केलें? खरें म्हटल्यार इस्कॉलांतल्यान आमकां तियात्राची आवड खरें म्हटल्यार ती इस्कॉलांतल्यान येयली. सो इस्कॉलांत आमच्या होली स्पिरीट इस्कॉलांत, होली स्पिरीट इन्स्टिट्यूट, ती हांव शिकतालो. ती कसलोय प्रोग्राम जावं, हांव, हंबट, आमी आसतालेच. एक दीस अशें जालें की पेरंट्स डे आसलो आनी त्या दिसांनी आमी कितें आमचें कितें फंक्शन कितें आसलें आमी पावना जालें. सो हांवें फादराक सांगलें, फादर आमच्यान जावचें ना म्हणलां जाल्यार पेरंट्स डेच ना म्हणलां, कॅन्सल करता म्हणून. सो पेरंट्स डे पासून मागीर दुसरे दिसा शिफ्ट केलो आमचें फंक्शन आसल्या पूण म्हणजे इतलें मानताले ते आमकां. आनीक खरें म्हटल्यार स्टेजीर चडपाक पासून थंयच्यान उमेद आयली म्हाका. सो आतां अशें म्हणटात की सुण्या लागीं आड दिलें जाल्यार तें बेगीन सोडिना, आनी एका कलाकारा लागीं मायक दिलो जाल्यार तोय मायक कसोच सोडिना. सो ही आवड म्हाका आमच्या होली स्पिरीट इन्स्टिट्यूटांत आसतनाच आयली. कित्याक आमचें एज्युकेशन कॉन्टेस्ट जातालीं, कॉम्पिटिशनां, ती हांव आनी एशली म्हणून एक भुरगो आसलो, दोगोय आमी एज्युकेशन कॉम्पिटिशनाक वयताले. आनी फर्स्ट सेकंड प्रायज, फर्स्ट ताणें घेतलो जाल्यार सेकंड हांवें घेतलो फर्स्ट जाल्यार सेकंड तो. सो आमी सदांच गेलेले कडेन हाडटाले. सो आमी जेन्ना खंय वयता न्हू तेन्ना आमकां पयले म्हणटा दुसरे इस्कॉलाचे भुरगे म्हणटाले, आवय गेलो एवॉर्ड गेलो आं म्हणून, अशें प्रायज गेलो. सो ती आमची टिचर अजून आसा, ती रिबेलो, फातिमा रिबेलो म्हणून. ती आमकां आपली भुरगीं जालेल्या भशेन आमकां बसीन घेवन वयताली. खंय म्हापशां जावं, पेडण्यां जावं, खंयचे पोंताक म्हणजे आमचे बरोबर आसताली. सो तिजोय खूब आदार लागलो म्हाका ती स्टेज फियर भायर सरपाक. म्हणजे तुजी गुरू कशें म्हणून? येस, ती आसा. मागीर फादर लुईस म्हणून आहा, अजून आसा. ताणें तियात्रांतल्यान आवड ताणें हाडली. मागीर सर मिनीन वेर्दीस म्हणून आहा, अजून आहा तोवूय. तांणी खूब उमेद दिली आमकां. तियात्र माचयेर तूं कसो पावलो आनी केन्ना? तियात्र माचयेर हांव एट द एज ऑफ 13 वर्सांचो आसतना रोजारियो डायसाचो तियात्र चूक हांवें चादरली. तेन्ना हंबट त्या तियात्रान कॉमेडी करतालो आनी हांव चायल्ड आर्टिस्ट आसलो. सो तेन्ना ती आनी म्हाका ती व्हरपाक आमचो फातोडेचो कलाकार
मिलाग्रीस दे फातोर्डा म्हणून तो आहलो तितून ताणें म्हाका थंय व्हेलो आनी थंय हांव ल्हान आनी बरो सारको गरो पाकलो गरो पीठ आनी बरो दिसता म्हूण थिंगा त्या तियात्रान सारको म्हणजे बरो फेमस जालो आनी मागीर आफ्टर दॅट मागीर खंयचे बारीक गांवचे भावचे आमच्या गांवचे बी करूंक लागलो आनी मागीर मातशें गॅप घेतलें कित्याक SSC आहा आनी मागीर हाज्या उपरांत हांव लिगोरियाच्या तियात्रान गेलो थंयसान मागीर रुझेर रॉड्रिग्जाच्या तियात्रान नाचलो मागीर रोसफन्साक मागीर 1985 वर्सा स्वता पंगड घडलो प्रिन्स जेकब प्रोडक्शन जेकब बाब आमचो मालगोडो तियात्रीस जसिंत वाज हाच्या तियात्रान तुवें जायती भुमिका केल्यात आनी जायती करूंक ना एकूच तियात्रान तेजे नितीदार म्हणून आनी ती भुमिका करपाक पासून कितें जालें तो जो तियात्र बॉम्बे आहलो सो ताजे आनी बॉयरा मदें कितें जालें म्हणून कोण जाणा बॉयर म्हणूंक लागलो आपूण येयना तियात्राक बॉम्बे आतां येयना म्हणटकीर तेजे तियात्र ऑलरेडी मांडल्या टिकेटी बिकेटी होपल्या सो तो म्हजेशी येयलो जेको मातशें आपणाक हेल्प करता हांवें म्हणलें वय तेन्ना हांव रोसफन्साक नाचता रोसफन्साक विचारलें रोसफन म्हाका अशें मातशें वचूं वच म्हूण लागलो सो हांव गेलो आनी तेजे तियात्रान नाचलो न्हू तेजे तियात्रान नाचलो म्हणल्यार म्हाका उमेद भरपूर दिली तेणें जे हांव कॉमेडी करून जेन्ना भायर सरतालो हांव कॉमेडी करता तेन्ना हांव एकटो आहा जाल्यार कॉमेडी करता तेन्ना तो फायलीच्या सायडीन येवन पळयतालो हांव कॉमेडी करता कशी करता मागीर येयलो म्हणटच मातसो असो हातार हात घालतालो म्हणटा चेड्या बरें केलें आं आनी ताणें एका मॅगझिनाचेर पासून दिल्लें आसा एक मॅगझीन म्हाका उगडास आसना आतां टायम गोवा टायम्स अशें कितें आय डोंट नो वीच टायम तेजेर पासून दिल्लें की आपणा फाटल्यान कोण बरो कॉमेडियन जालो जाल्यार प्रिन्स जेकब सो तो म्हजो मेंटर कसो बट ती तियात्रांची आवड येवपाक न्हू आमचो गांव फातोर्डा सो फातोर्डा आमचो सोजा फेरांव आमचो तियात्रीस म्हज्या घराकसून तेजें घर सुमार एक 7-8 घरां आसतलीं लागींच सो ते बॉम्बेसून तियात्र बियात घेवन येताले सगळे तियात्रीस ती रावताले आनी आमी डेली वचप ते आतां तेंचो तियात्र तेन्ना सोजा फेरांवची सुटकेस धरप तो हांदार हात घालतालो भितर वचतालो तिकेट ना न्हू सो एवरी तियात्र अशें आमी पळयताले म्हणजे रातचे राती 1-2 मागीर सकाळीं इस्कॉलाक वचप पूण ती आवड आसली न्हू सो तितूंतल्यान ती आवड येयली पूण जसिंत वाजाच्या ग्रुपान जेन्ना तूं वावर केलो तुवें तेन्ना तुजो अनुभव कसो कितें आसलो कितें जालें जसिंत वाजाच्या तियात्रान हांव जेन्ना काम करतालो न्हू तेन्ना तेजें एक बरें कितें तो तुका सांगून आसलो तूं हें हें करूंक जाय तो हें करूंक जाय हें कर तें कर ना तुका एक पाट सांगलें हें जालें ताका कळलें तुका तूं सजमलो म्हणून आनी ग्रुपान पासून तेजें न्हू बरें सुसेगाद थंड आपलें काम केलें आपलें हो म्हाका उगडास आसा आमचो रेमी आसतालो त्या तियात्रान रेमीचे पासून कितें आपलें काम केलें येयलो चण्याचें पॅकेट आसतालो चणे हांयच रावतालो चणे म्हणजे तितून कोण कोणाचें मेतेर जायनासलो आपलें काम केलें आपलो तियात्र केलो घरा गेले जालें जेकब बाब तियात्रान तुजें इनोवेशन कितें तुवें प्रेक्षकांक नवें तुजें जेकबाचें म्हणून कितें दिलां पळय अशें म्हणटात न्ही जो शिकतलो तो थकतलो सो हांव आजून पासून खंयचो तर वर्कशॉप आहा कित्याक हांव आजून पासून वयता वर्कशॉपाक पूण जायते जाण म्हूण थंय गेलो म्हणटा जेकब तूं कित्याक येयलो रे तूं येदो व्हडलो तियात्रीस म्हणटा हांव म्हणलें ना म्हाका शिकोवंक जाय आमी कितें आमी थिएटर आर्टिस्ट तियात्रीस्ट जाले खरें पूण आमकां शिकप कांय मेळोंक ना न्हू सो शिकोवंक मेवता जाल्यार कित्याक करचें न्हय आनी अशें म्हणटात की मनीस फाल्यां मोत्ता जाल्यार आयज पासून शिकपाक जाता सारकें सो हांवें वर्कशॉप केली कला एकेडमीची वर्कशॉपां केलीं सो तितून शिवदास गोडगे म्हणून एकटो महाराष्ट्र हय महाराष्ट्राचो तो येयल्लो ट्रेनींग आमकां वर्कशॉप दिवपाक आनी स्टेज आमकां सगळ्यांक घेवन जालें आनी स्टेज करपाक लायली एक सेट करपाक लायलो हांवें एक सेट केलो तो ताका बरो वाडलो बरो मानलो इट्स असो फॅन टायप असो फॅन टायप सो जेकब म्हण लागलो हो तुज्यान म्हणला तूं तियात्र करता तेन्ना यूज करपाक जाता आनी हांवें तो मागीर यूज केलो सो तो देखून म्हणूंक लागलो की बरें तूं तियात्रान आहा फेमस आहा तरी आसतना यू वॉन्ट टू लर्न सो वीच इज गूड म्हणून आनी म्हाकाय दिसता की आमकां तियात्रिस्तांक आजून जर तो नंबर 1 आसो नंबर 2 आसो दॅट इज नॉट शिकपाक मेवता जाल्यार शिकपाचें वाय नॉट सो तितूंतल्यान म्हाका इनोवेशन्स आनी अशें म्हणटात की लोकांक न्हू
आतां हांव हे लायनीन इतलीं वर्सां उलोवंक म्हाका दिसता मेन कारण म्हणजे हांवें कितें नवें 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 हाडलां. सो मॅजीक हाडल्यो, मागीर हात नासलेलो भुरग्याक हाडलो, मागीर एल्युजन व्हडल्यो मॅजीको केल्यो. ते पासून त्यो मॅजीक करूंक न्हू हांव शिकोंक गेलो तेन्ना बॉम्बे. तो म्हणूंक लागलो ना तुजें जावचें ना, कित्याक तुमचें तियात्र ओपन आसता तें आसता सगळो आमचो सिक्रेट कवतलो. हांवें म्हणलें ना, तुज्या पोटार पांव दिवपाचो म्हाका ना. सो आय टू टेक ओथ घेवचो पडलो की हो सिक्रेट कोणाक भायर जावन. आनी तेन्ना मागीर आमी कितें करतले तियात्र चलता तेन्ना कोणाक भितर बी घेयनासलेले. बट इट इज तें करूंक पासून न्हू एक आनीक तो मॅजीक केली खरें बिश्टी मॅजीक केली आनी भुरग्यांक दाखयली ना. ती मॅजीक हांवें इनकॉलबरेट केल्यो तियात्राचे स्टोरीन केल्यो आनी स्टोरीन तितूंतल्यान ते केले. सो तितूंतल्यान ती आवड. सो लोकांकूय कितें अरे बाबा अशेंय करूंक जाता. सो तितूंतल्यान केलें. मागीर सुण्याक हाडले स्टेजीर 3 वरां तें सुणें काम कोत्तालें. सो समथींग डिफरंट एवरी टायम समथींग डिफरंट. आनी लोकूय जाणा पूण जेकब एवरी टायम कितें नाल्यार कितें घेवन येता. म्हणजे आतां ओपनिंग कोरस हांव सदांच म्हजो समथींग आसतात. सो लोक कितें कोत्ता तियात्राक पासून 3:30 तियात्र जाल्यार 3:15 कोदेलार बसता. आनी हांव कितें कोत्ता 3:30 तियात्र 3:30 स्टार्ट कोत्ता. 6:15 6:30. आतां गांवांनी मातशें कितें जाता गांवांनी ते कॉन्ट्रॅक्टर सांगता ते भशेन जाता इतलें. सो लोकूय बेगीन येता पळोवपाक. कित्याक लोकांक जर तो ओपनिंग कोर्स चुकलो जाल्यार अरे गेलो मागीर ताका कितें जाता परतो तिकेट काडून येवचो पडटा ओपनिंगाक लागून. सो ते भाशेन हांवें टायमूय सांबाळलो, शिस्त सांबाळल्या. आनी मागीर बॉम्बे हांव तियात्राक गेल्लो तेन्ना एका नाटकाक गेलो सही रे सही म्हणून. ते हांवें पयलें हांवें पळयतांच इट इज समथींग आवट ऑफ द वर्ल्ड. सो हांवें म्हटलें हें आमचे कोंकणी लोकांक दाखोवपाक जाय बाबा अशेंच करूंक मराठी सारकी. हय. सो अशेंय करूंक जाता म्हणून. सो मागीर हांव 1 फावटी पयलो 2 फावटी पयलो 12 नाटकां पयलीं तेजें 12 फावटी. आनी मागीर त्या डायरेक्टराक वचोन मेळलो की म्हाका एक विशय हें कोंकणीन करपाक इज इट पॉसिबल काय म्हणून. मागीर तेजे रायट्स घेतले ताका पेमेंट करपाचो तो केलो. आनी कायद्या प्रमाणे सारको कायद्यान तें केलें आनी ताका 3 म्हयन्याचो हांवें मागलेलो. 3 म्हयने केले आनी मागीर बंद केलें. आजून म्हाका म्हणटात तें कित्याक करिना तें करूंक इट्स व्हेरी डिफिकल्ट. तुवें पयलें तें नाटक. सो सही रे सही तितून 4 पार्ट आसतले 4 इट इज व्हेरी डिफिकल्ट. आनी तें परतून कोत्तले जाल्यार ताका सेट करपाक जाय. त्या सेटाक व्हडले सेट ते ताका 9 दारां आसतात. म्हणजे आर्टिस्टांक पासून हांवें गोंयांसून बॉम्बे व्हेले तें नाटक पळोवपाक आनी तांकां सांगलें फकत पळया इमिटेट करिनाकात. ते कित्याक कोत्ता तें आमी करचें ना, आमचे भाशेन करुया. सो तितूंतल्यान तो सक्सेस मेळ्ळो. पूण आजून पासून कोणूय तियात्राचो उगडास करता जाल्यार रुपणे तियात्राचो उगडास करतात तो आनीक पावटी कित्याक करीक ना काय म्हणून. आनी कला अकादेमीन पासून कोणाकूच खंयच्या कलाकाराक 2 फावटी अवॉर्ड दिवंक ना. फकत म्हाकाच दिला तो एक म्हज्या पावराक लागून. आनी दुसरो हांवें कितें इनोवेशन केलां म्हणून कितें दुसरें हाडलां म्हणून. पूण जेन्ना हें हांवें कोंकणी भाशेंत हाडलें तेन्ना जायत्या डायरेक्टरांनी म्हटलें की जेकब काबार तेज्या लागीं तकलेन आनी कांय ना ताका लागून तो आतां मराठी हाडटा हें हाडटा तें. बट हांवें तें घेवन बसोंक ना. कित्याक हांव जाणा आसलो कितेंय कोत्तलो जाल्यार पयलो चिकडान फातर मारतलो जाल्यार चिकड तुजेर पडटलेंच. सो तें कितें कोत्तलें जाल्यार तुवें बॅकफायर घेवपाकूच जाय. पूण तें तुका पोचोवपाक कळपाक जाय. आयज तें केल्लें म्हणून म्हाका मराठी नाटकां पासून बॉम्बे पासून तेणी पासून खूब ते कलाकार येवन म्हणजे तियात्र पळोवन गेले आनी तेणी पासून सांगलें की आमच्याहून फास्ट तुमचें नाटक जालां म्हणून. सो केल्या बगर कळना एक व्हडली सर्टिफिकेट. ऑफकोर्स. प्रिन्स जेकब हें नांव फिल्मांनी पावलें. जेकब बाब आयज मेरेन कितलीं फिल्मां तुवें केलीं? आयज मेरेन आतां 26 केल्या आनी 27 आतां जातलें. आतां खरें म्हटल्यार काल थान म्हाका बॉम्बेक शुटींग आहलें हिंदी फिल्माचें. सो हांव वचोंक ना कारण आतां केसीस म्हणलें आतां गणपती जाल्या हें जाल्यार केसीस गोडये वाडटले. सो कित्याक रिस्क घेवं. घरा लागीं जाणटी सासू माय आहा म्हजी ती आहा. सो हांव गेलो आनी येयलो आनी कितें जालें जाल्यार ते एकूय त्रास. सो आनी मागीर डायरेक्टराक सांगलें नॉट पॉसिबल मे बी नेक्स्ट टायम म्हणून. आनी थंय जाल्यार आनंद जोग ताजे बरोबर आसलो रोल करपाक. बट यस हिंदी फिल्मांनी केलां, मराठी फिल्मान केलां. गड्या आपला गांव बरा म्हणून. मागीर नो एंट्री फुडें धोका आहे भरत जाधव तांचे बरोबर केला. सो
म्हाका लँग्वेज इज नॉट अ बार आय थिंक सो एका कलाकाराक जर तर आवड आसा सो सद्याक आतां 26 म्हजी फिल्मां जाल्या कोंकणी हिंदी आनी मराठी धरून. आतां तियात्र म्हणल्यार माची आनी फिल्म हातूंत एक वेगळो डिफरन्स आसा. हय. तुजो अनुभव कितें? आतां कितें जाता न्हू जायते जाण म्हणटा जेका तुकाच कित्याक फिल्मान चान्स पडटा कित्याक तूंच कित्याक आसता फिल्मान तशें ना तें तूं कोणूय फिल्म कोत्ता म्हणून जाल्यार ते पेपरार घालता ऑडिशन आहा हय. तूं सो हांव ऑडिशनाक वयतां म्हाका जर दिसता येस आय शूड गो हांव वयतां ऑडिशनाक वयतां ऑडिशन पास जाता मागीर सिलेक्ट जाता नाल्यार म्हाका ते फोन मारना घरा कडेन अरे जेका बियो रे म्हणून तशें ना न्हू तें सो यू हॅव टू वर्क फॉर इट तुका घरा बसून फिल्मां येतली म्हणून रावंक जायना. आतां एक वेब सिरीज केल्ली आहा हांवें तो हे आतां कितल्योच वेब सिरीजांक फोन येता पावता जाल्यार वयता हांव. आमचे गोंयचे कलाकार जे माचयेर वावर करतात ते फिल्मा खातीर कशें कितें आसात? पळय तियात्र इज अ डिफरंट मिडियम आनी फिल्म इज अ डिफरंट मिडियम ही पयली तुवें अंडरस्टँड जावपाक जाय सजमोन घेवपाक जाय कित्याक आमी तियात्रांत लावड एक्टींग कित्याक निमणो आसा ताका पासून तुजी एक्टींग दिसोंक जाय तर फिल्मान ना फिल्मान तुजो कॅमेरा आसा सो तुजो मातसो आय लीड पासून जर तर तूं डायलॉग म्हणटा तुजो आय लीड जर तर आहलो तो तूं सांपडटा परस हेजे स्टेजीर ना सो ताका ती लावड एक्सप्रेशन जाय आसता हिंगा ना हिंगा सोबर हिंगा तूं नॅचरल आसता सो हें पयलें सजमोन घेवपाक जाय ना मागीर आपण येदो व्हडलो एक्टर मरे आपण इतले तियात्र केले आनी फिल्माचें कितें सांगता इज नॉट पॉसिबल ना सो फिल्मान तूं येतलो जाता तितो खालती जाव की आपणाक कांयच खबर ना फिल्माची आपण नॅचरली कोत्ता कोर अशें. तुवें सर्वीस करूंक ना पूण एक प्रोड्युसर डायरेक्टर तूं जालो तियात्राचो आनी तियात्राचे वरवींच तुवें आपले फूल लायफ गेला तेन्ना एक म्हाका विचारूंक जाय की तियात्राचेर मनशान आपलो घर संवसार चलोवंक जाता. आतां तुवें म्हटलं हांवें सर्वीस करूंक ना हांवें सर्वीस केल्या SSC जालें म्हणटच हांव मागीर NET म्हणून कोर्स केलो आमचो हिंगा बेती गव्हर्मेंटाचो 6 म्हयने डेली 6 o'clock वयतालो हांव टू पणजे सो NET दॅट इज नॅविगेशन एंट्रन्स ट्रेनींग कोर्स केलो ताज्या उपरांत मागीर डॉन बॉस्कोन हांवें 2 वर्सां फिटर कम टर्नर कोर्स केलो मागीर तें करून हांव कामाक गेलो फिटराचें वेल्डिंग तें सगळें करून म्हयनोभर हांवें काम केलें आनी ती सालगांवकाराची आख्खी एक रॅक करूंक जाय आसली पायपां दवरपाची व्हडली रॅक आनी ती रॅक एक पायप येदें ते एकट्यान ग्रायंड कोर वेल्ड कोर तें करून हांवें ती आख्ख्या म्हयन्या भितर ती कंप्लीट केली आनी म्हयनो जालो म्हणटच म्हाका पगार दिले कितले 80 रुपीज ते पगार घेतलो आनी हांव रडलो नेवच न्हू तो हांव शिकोन भायर सरलो न्हू रडलो आनी तेन्ना आतां हांवें चिंतलें जर तर 200 रुपया जर म्हाका म्हयनोभर जर तर इतले त्रास काडचे पडटा सुटकेस करून हांव तियात्र कोत्ता तें अदीक बरें न्हू सो मागीर हांव तियात्रांतूच आयलो. पूण तियात्र करून आमच्यान संवसार चलोवंक जाता आपली फॅमिली आतां जायते पावटी म्हणटा तियात्र करून काय आमी कांय करूंक मेळना अमेरिकेन ना बी सिरियस खंयच्याय धंद्यान खंयच्याय कामान सिरियस राव. आतां हांव सदांच सांगता कित्याक सांगता हांवें केलां जाल्यार दुसऱ्याच्यान कित्याक करूंक जायना. हांवें तियात्र करून घर बांदलें काजार जालो संवसार केलो भुरग्यांक बरीं शिकयलीं आयज पासून तियात्र कोत्ता तियात्रांतल्यान जोड आसा आनी जर तर तूं एक बरो कलाकार तूं बरो सिंगर तुका भरपूर चान्स आसा. एक पावटी आमचे सिंगर आसा ते बरे सिंगर आसा दिसाक 5 पावटी तियात्र कोत्तात दिसाक 5 पावटी 1,000 जोडलो जाल्यार 5,000 जाले दिसाक कोण जोडटा. सो तियात्रांतल्यान जोड आसा पूण ती तुवें जोड कशी सांबाळूंक जाय दॅट इज इम्पॉर्टंट. हांव सदांच सांगता थोडे आमचे कलाकार कितें कोत्ता 1,000 जोडटा 1,500 मोडटा खंय गेल्लो खंय ना कितें हाडलें काय ना तुका चिमटो तुवें चिमटो मारपाक कळपाक जाय. हांवें 1,000 जोडलो जाल्यार हांवें 200 म्हणल्यार 800 सांबाळल्या. सो ताका लागून हांव आजून म्हणटा कलाकारांक आजून सांगता भुरग्यांक आवड आसा येयात तियात्रांत कित्याक तियात्रांतल्यान तुज्यान संवसार करपाक जाता. तियात्र नाच सायड बायट तुजें काम कर तूं कामाक आसता तुमी कामाक आसतात सगळ्या काम आतां तूं पळय तूं काम कोत्ता तियात्रूय कोत्ता बॅलन्स करपाक कळपाक जाय. सो वेलकम कोणूय भुरग्यांक येवपाची उमेद आसा येयात आनीक आतां ते भाशेन ना आदले भाशेन ते तियात्रीच मरे तांकां नांव ना तांकां हें ना पयलें तुका सांगता आमी मडगांवां आमू फार्मासी आसा म्हणून थंय आमी मेळटाले एकामेकाक तेन्ना आमकां म्हणटाले पळय हे ते तियात्रीच मरे रस्त्यार आसता पूण आतां तो ना. आतां जर तूं पासार जाता जाल्यार फ्रेंड जेकबा
प्रिन्स जेकब आसा. सो तेंपा प्रमाणे त्या मनशाचें मनूय बदललां आनी लोक जाणा आतां तियात्रीस आतां शिकलेले आसा, एड्युकेटेड आसा आनी बरे तियात्रीस आसा. जेकब बाब तूं बिग RJ म्हणूनय काम केलां बिग 92.7 FM. वय. थंयसर तुजो अनुभव कलाकार म्हणून कसो कितें आसलो? आतां पळय हांव ताच्या पयलो न्हू रेडिओ मिड डे म्हणून एक रेडिओ स्टेशन येयल्लें पयलें. तितून हांवें 3 वर्सां काम केल्लें. तेन्ना कितें करतालें, म्हाका पणजे वचपाची गरज आसूंक नासली. ते आमी हिंगा विटनी स्टुडिओ आसलो, तितून आमी रिकॉर्ड करताले. थर्सडे रिकॉर्ड करताले, ते रिकॉर्ड करून कॅसेट वताले आनी मागीर फ्रायडे रेडिओर घालताले. आनी ती हांव तो प्रोग्राम करता तेन्ना गोंयचो आवाज म्हणून तो तितून न्हू आमचे हितूंत आगवाद जेलीन पासून तो प्रोग्राम आयकताले. आनी आगवाद जेलींतल्यान ते प्रिजनर आसा ते म्हाका मागीर चिटी धाडटाले आमी तुजे हो प्रोग्राम आयकता, तें कांतार आयकता तें. मागीर हांव तेंचे कडेन केन्ना पर्सनली उलयतालो, कित्याक कसो पावलो तूं, कितें पावलो, मागीर ते सांगताले आपली स्टोरी. सो बरें दिसतालें म्हाका, म्हणजे तांचे कडेन एक डिस्कस करपाक कितें. सो तें जालें. मागीर कांय खबर नासली. मागीर कितें जालें, हांव एक दीस तियात्र बरयतालो सांत आंतोनीचो. हांव सदांच सांगता कित्याक म्हाका सांत आंतोनीचेर बरो भावार्थ आसा आनीक मागलेलें मेवता. सो हांव तियात्र बरयता आसतना न्हू हांवें शीण केलो. सायबा म्हणलें म्हाका तियात्र करूंकूच दवरतलो आनी कांय करचें ना. फट म्हण आयक, त्या दिसा तियात्र बरोवन काबार जाला त्या दिसा म्हाका रिलायन्स कंपनीचे तेंचे मॅनेजराचो फोन येयला, प्रिन्स जेकब वी वॉन्ट टू मीट यू, कॅन यू मीटिंग अस टुमोरो इन पेंजीम. हांवें म्हणलें फॉर वॉट? आमी रेडिओ स्टेशन करतात म्हणून लागलो, मेळोंक सोदता. ओके म्हणलें. हांव गेलो दुसरे दिसा. ती मनीषा त्रिपाठी म्हणून ती मॅडम ती आसली, ती अशें बसलो हांव ते असो आहा. तेणी काडली आनी अशी कॉन्ट्रॅक्ट उडयलो सायन म्हणला. हांवें मॅडम तुवें म्हणलें म्हणजे कांय घेवंक ना इंटरव्यू बी. नो नीड म्हणला, वी नो एवरीथींग अबावट यू. सो तेमी म्हजी सगळी हिस्ट्री काडल्या, तियात्र पयल्या येवन सगळें पब्लिसिटी कितें सगळें पयलें. आनी म्हाका म्हजें एक्चुली कॉन्ट्रॅक्ट फॉर 3 years, पूण सांत आंतोनीन म्हाका 12 वर्सां दिलो. 12 वर्सां न्हू, म्हज्यान आनीक 15 वर्सां पासून करूंक जातालो. पूण हांवें म्हटलें कितें, डेली म्हाका न्हू 5 वयतालो, एवरी डे 5 एवरी डे. लायव्ह प्रोग्राम न्हू तो. सो एक पावटी आमी तियात्राक सावन एक पावटी 4 पावताले, उदक नावलो धांवलो. एक पावटी हान्नावर गेलो म्हणटच 6 पावतालो. ती गाडी दवरली मडगांवां, तीच गाडी घेवन पणजे धांवतालो. सो हांवें म्हणलें ना 12 वर्सां केलीं, आतां भुरगीं व्हडलीं शिकलीं, व्हडलीं जालीं. सो आतां म्हणलें धांवन कितें करतलो. धांवन पयसो करून गेलो जाल्यार भलायकी घोडी आसची ना. सो हेच मागीर हांव गेल्या वर्सा रिजायन जालो, सेईंग दॅट हेल्थ ग्रावंड म्हणून. सो इट इज बरें. आनी तितून कितें जालें न्हू, इट इज तो प्रोग्राम करून न्हू हांव तियात्राचे स्टेजीर आसतालो, पूण तो प्रोग्राम करून हांव लोकांच्या किचनान पावलो. कित्याक थोडे आयकुपी आमच्यो बायलो आसल्यो त्यो कितें काम करता आसतना रेडिओ त्या किचनान आसतालो. सो तितल्यान म्हाका तो प्रोग्राम करूनय जे कोण म्हजो तियात्र पळय नासले कडेन ते पळोवपाक येयले, प्रिन्स जेकब कोण आमी रेडिओर आयकतात पूण ताका पळोवया म्हणून. सो हिंदू पासून लोक सो तियात्रान येता म्हजो पळोवपाक. RJचो तुका चड तियात्राकूय फायदो जाला. एक फेसबुकाचेर हांवें एड पयल्या डॅडी कूल म्हणून. हें फिल्म कितें वेगळें तरेचें? आतां जॉयविनाचें आमी फिल्म करपाक मन लायलां आतां सद्याक. कितें जालें न्हू, आमी अशें दोगांय उलयता आसतना हांवें म्हणलें आमच्या पळय कोंकणीन पासून आमच्या भुरग्यांक कांय ना, एंटरटेनमेंट भुरग्यांक कांय ना. सो भुरग्यांक लागून कितें करचें न्हू. सो थट करून मतान येयलें, कित्याक भुरग्यांक लागून भुरग्यांक एक एन्जॉयमेंट फिल्म आनी तशेंच एड्युकेशनूय जावपाक जाय, तितूंतल्यान कितें शिकोवपूय मेळपाक जाय भुरग्यांक. सो डॅडी कूल म्हणून हें करया म्हणून फिल्म. सो हें आतां आमी मन लायलेलें आसा, अजून कांय थाऱ्यार पडोंक ना, पूण तो पडटा सद्याक. येस. सो स्केलेटन तयार जाला. सो आतां हें फिल्म डॅडी कूल. सो हें फिल्म फर्स्ट टायम इन कोंकणीन 3D कोंकणी फिल्मां येवंक ना. हिंदी येयल्यान, इंग्लीश येयल्यान, कोंकणी येवंक ना. सो हें फर्स्ट टायम एक 3D फिल्म आनीक वालोर जॉयविना. कित्याक तो कितें सांगलें जाल्यार नवें कितें करपाक रोखडोच तयार जाता. सो परबीं ताका, कित्याक वी आर डुईंग समथींग फॉर चिल्ड्रन. इट्स नॉट ओन्ली फॉर चिल्ड्रन, आवय बापायन भुरग्यां बरोबर बसून पळोवपाचें. ओके. ऑल द बेस्ट. थँक्यू. आनीक तुजे फ्युचर प्लॅन कितें आसा जेकब बाब? फ्युचर प्लॅन न्हू, आतां आमी तियात्र भरपूर केले. आतां इन फ्युचर म्हाका दिसता आमी फिल्मांनी वचपाचें. सो मेन आतां
चड पासून हांव भर फिल्माचेर दिवपाक थारायला. प्रिन्स जेकब प्रोडक्शन फिल्मां डिपेंड्स कोण फायनान्स करता त्या फायनान्साराचें मागीर प्रोडक्शन जाता न्हू. सो आमकां कितें जाता आमची कोंकणी फिल्मां न्हू प्रोड्यूस आमचे लायक करपाक इट्स नॉट फिजिबल, व्हेरी डिफिकल्ट. कित्याक तो पयसो घातला तो येवपाक व्हेरी डिफिकल्ट. आतां तुजें होम प्रोडक्शन आसता, तूं आतां तुजे लागीं कोत्ता. आतां जॉयविनाक पासून तो सद्दां सगळें स्वता कोत्ता म्हणून परवडटा. जॉयवीन तूं कितें ना कितें करीत आसता, अशें फुडें वच करीत वच. आमच्या नवे कलाकार जायते आसात, तांकां तुजो संदेश कितें? भुरग्यांक आवड आसा येयात, बट सी दॅट जेन्युइनली काम करात. कितेंय कोत्ता न्हू तें दिलसे करात, काळजांतल्यान करात. आनी कशें न्हू आपणाक करपाक जाय, कितें पयशे जोडपाक जाय म्हणूनच न्हू. तितूंतल्यान बाबा आर्टिस्टाचें कितें बरें जाता, समाजाचें कितें बरें जाता, 10 जाणांचें बरें कितें जाता तें करपाचें. आनीक हांव आयज पासून म्हाका दिसता लोकांनी म्हाका मांडून घेतला, कित्याक हांव स्वत कितें तें उलयलां, सदांच उलयलां. पालकार पासून रावन हांव स्वतूच उलयलां. म्हज्या तियात्रांत एक कलाकार आसा तो आसाच. म्हणजे आयज हो कलाकार आसा म्हणून हांवें पोस्टराचेर घातलें, एड दिलो आनी तो कलाकार ना, सिंगर ना. हांवें अशें केन्नाच लोकांक फटोवंक ना. म्हणजे लोक दुसऱ्यांकूय सांगणें फटोय नाकात लोकांक, कित्याक लोकांचें काळीज जिखोवंक खूब वर्सां काडचीं पडटात. तें काळीज जिखलेलें जर तर तूं ओगडावंक सोदता 1 मिनट पुरो. सो म्हाकाय तशें हांवें लोकांचीं काळजां जिखोवन घेतल्यांत आनी जिखपाक हांवें खूब कोश्ट केल्यात, खूब त्रास केले. आनी त्रास विणे कांयच ना, त्रासांतल्यान सूख आसा. जेकब बाब, चॅनल 8 हो ही कार्यावळ डायरेक्ट दिल से कॉमेस केल्या आनी आमचे मालगोडे जे कलाकार आसात ते लोकां मुखार व्हरोंक यत्न करता. ताचेर तुजें कितें सांग? बरें. एक्चुली अशें म्हणटात न्ही की तियात्र चलता आसतना पड्ड्या फाटल्यान काम करतात तें जबरशें दिसना. तुमी पड्ड्या फाटल्यान वो कोण आसा तांकां फुडें हाडटा, वीच इज गूड. आनी हांव म्हणटा अशें पड्ड्या फुडल्यानूच दिसता तेच कलाकार न्हू, पड्ड्या फाटल्यान दिसता तांकांय हाडात, कित्याक तांचेंय जायतें हय योगदान आसा. आतां म्हजोच कलाकार हालींच कोवीड जावन मेलो, आमचो जोकी आगियार. तो म्हजो सारको रायट हँड आसलो. म्हणजे म्हजे बरोबर कितलींच वर्सां आसा तो. म्हज्या गुदान कितें वस्तू आसा न्हू त्यो म्हाका खबर ना, पूण तो 10 वर्सांच्या आदीं कितें खंय दवरलां त्या पासून जाणा आसलो. तो बाबडो संवसार सोडून गेलो. म्हाका एकूच दूख जाली, सगळ्यां पासत हांव पावता, सगळ्यां पासत पावलो, ताजे पासत म्हज्यान कांयच करूंक जावंक ना. हीच एक दूख म्हाका. देवान ताज्या आत्म्याक स्वर्गीचें सूख फावो जावचें आनी ताजे फॅमिलीक देवान सांबाळचें. जेकब बाब, तुवें तुजो मोलादीक वेळ चॅनल 8 दिलो आनी तूं डायरेक्ट दिल से उलयलो, त्या पासून तुका चॅनल 8चे सगळे कारभारी मनाक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटात. आनी चॅनल 8चे वतीन तुका एक ल्हानशीच बॅट. अरे अशी बॅट मेवता म्हणून खबरच ना. जॉविन बाब आनी एक पावट हाड रे म्हाका. थँक्यू, देव बरें करूं. तर इश्टानो आनी इश्टिणीनो, हो आसलो 2nd सिजनाचो पयलो आमचो एक्टर बाब प्रिन्स जेकब. तुमचो मोग आनी तुमचे आशिर्वाद आमच्या सांगाताक सदांच आसतले म्हणून सदमता. आनी तुमच्या आदारानूच आमी आतां दुसऱ्या सिजनान पावल मारला. तेन्ना तुमकांय जरी तो दिसता आसत की हो कलाकार येवंक जाय, हो टेक्निशियन येवंक जाय, हो म्युजिशियन येवंक जाय, जाल्यार तुमी तुमचो कॉमेंट घालात आनी आमकांय चड उमेद जातली तुमचे मदें आनीक नवे कलाकार हाडूंक, नवे तियात्रीस हाडूंक आनी आमचे गोंयचे मालगोडे कलाकार तुमच्या दारा मेरेन पावूंक. तर मोग आसूं आनी मोग आसाच आनी तुमचो आशिर्वाद सदांच आमच्या सांगाताक आसूं. तर तुमकां सगल्यांक डायरेक्ट दिल से मना काळजांतल्यान चड आनी चड देव बरें. Viva Goa, viva Teatris.